deforestation opposite Shri Mahadev temple at Bangini, Kadamba Plateau. तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर झाडां ही मुळा सकट कशी हुमटून उडयल्या. हांगासर कितें करूंक सोदतात हें कळपाक मार्ग ना, पूण हांगा सनशायन स्कूल जें आसा आनी हो नाणीज महाराजाचो जो मठ आसा आनी आतांच जाल्लें श्री गोवेश्वर मंदिर जें आसा तेज्या समोरची ही ओपन स्पेस आनी हांगा जें कितें डिफॉरेस्टायझेशन जालां मर्सिलेसली ही झाडां जी हुमटून उडयल्या ती आमी पळोवंक शकता. म्हणजे शेवटी पूर्ण गोंयचें कॉन्क्रिटायझेशन जातलें काय कितें अशी परिस्थिती आयज आमकां गोंयांत सगळी कडेन दिसता. आमी पळोवंक शकता की ही जी झाडां आनी ही झाडां कापूना ही झाडां उमटायल्या, हेजी कोणी दखल घेतल्या काय कितें ही अजून सरकारी हितूंतल्यान खबर ना. पूण ही झाडां हुमटायल्या उपरांत हांगा पुलिसांची गाडी येयल्ली आनी तेंच्यांनी हांगासर जे शॉवेल वापरलेले ते जप्त केले अशें म्हणून सांगले गेल्ले. पूण जप्त केल्या उपरांत ताका दुसरे दिसाच मुक्ती मेळ्ळी अशें आमकां कळ्ळां. म्हणून ह्या सगळ्या फॉरेस्टेशन जें जाल्लें आसा तितून कोणाचो नेमको हात आसा आनी हांगा कसल्या प्रकारचो प्रोजेक्ट हो येतलो हें अजून पर्यंत ज्ञात ना, आमकां खबर ना. सो जे कोण संबंदीत हांगा ऑथॉरिटीज आसा, आमची ओल्ड गोवाची जी विलेज पंचायत आसा ते पंचायतीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ह्या सगळ्या गोश्टीची नोंद घेतल्या काय कितें आनी हेजेर कितें कारवाई जाल्या काय कितें काय तेंच्याच संगनमतान हे हांगासर ही झाडां उमठावन उडयल्या आनी कितें तरी हांगा प्रोजेक्ट येवपाचो कितें तयारी चल्ल्या तेंय कळपाक मार्ग ना. तुम्ही सगळे पळोवंक शकतात ही अशा प्रकारे झाडां उमटावन उडयल्ली ही आमकां हांगासर दिसता. आनी म्हाका दिसता गोंयकारांनी सादूर जावचें पडटलें आनी गोंय वाचोवपा खातीर जर आमी खरेंच मना पासून प्रयत्न करपाचे आसा जाल्यार अशा प्रकारे आमची वृक्षवल्ली जी आसा, आमचें निसर्ग सौंदर्य जें आसा तें विबाडपाक जे जे प्रयत्न करतात तेंचे जे स्वार्थी हेतू आसा ते सगळे म्हाका दिसता आमी परतून लावचे पडटले. ना जाल्यार सगळ्या गोंयचें कॉन्क्रिटायझेशन जालें जाल्यार आमी उदकाक पादेशीर जातले. जी गरमी आतां सद्या परिस्थितीन गोंयांत वाडलेली आमी पळयता, मातसो पावस पडलो ना जाल्यार दिल्ली सारकी परिस्थिती आयज गोंयांत उद्भवपाक लागल्या. आमी सदांच बोवाळ घालता दिल्लीकार येतात गोंय काबीज करतात, तर क्लायमॅटिकली सुद्दां हांगा दिल्लीकरण जें चल्लां गोंयचें तें गोंयकारांक परवडपाचें ना. त्यामुळे गोंयकारांनो जागे जायात, गोंय तुमचें अशें तुमच्या पासून मुळा पासून हुमटयलें वयता तेजी दखल तुमी घेयात. देव बरें करूं.